आणि प्रिसिला फर्नांडिस. Salvinmaicha Nava din Vasni Chemis Petrita Lourdes Fernandes. Boria Bolaike Pasod Aplia Kutumba din Vasni Chemis Petrita Conceição de Souza. Ani Anquar Maria Mana din Vasni Chemis Petrita Sumia Jesu Christa Chikurpa Devaco आणि पवित्रात्म्याचो एको तुमचे सोबे आसू. कुटुंबीक जबाबदारी शुभ वर्तमान वरगटूंक तेजोन दिता. हो आयचो सव्या दिसाचो नोविनाचो विशय. भाग्यवंत मारयेन देवाची येवजण स्विकारली आनी आपली जबाबदारी वळखून तिणेन आपले कुटुंबात ल्हान ल्हान वस्तू व्हडा मोगान केल्यो. ह्या संवसारांत जेजूचे कार्य कितें तें वळखून तिणें तिचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे फुडें व्हेलें. जेजूच्या वागरांत ताका सांगात दिलो आनी एक बरी आवय कशी विश्वासी कोणी सदांच ताचे सांगाता रावली. जेजूचे शुभ वर्तमान विस्तारचे कार्य. आम्ही देवाक गावून येता तो आत्मो घेतला. संवसाराचो आत्मो न्हय, देखून मनशाचे जाणवाये शिकयल्ली उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयला. त्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक आमच्या मदें उसलो आनी देव आपले परचेक मेळूंक आयलो. Spor tuce sobe asu, tuce sobe asu. Duca pormone, Jesu Christa ce shuportoma. Oima luna somia. Jesuco आवय बापूय वर्साच्या वर्साक पास्काचे पोरबेक जेरुसालेम येतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसालेम गेली. आनी पोरबेचे दीस सोडल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसालेमांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसालेम गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताचे गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबाचे मोठें अजाप दिसलें. ताका दुई पळयोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतेल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयता तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नाजारेथाक गेलो आनी तांकां घालतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Cristo
भाशेन कुटुंबीक जिविताचेर आमी पळोवंक शकता। पूण म्हाज्या मनान फकत 4 म्हणटा ते वस्तू येता जे आंकवार मारयेचे जिवितांत तिणें केले आनी कशे भाशेन आमकां आयज आमच्या काळार आमी ते हाचेर करून पवित्र आत्म्यान तांची काळजां मनां उजवाडावं म्हूण बापा लागीं तांचे पासत मागुया। आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो समाज सेवेचो वावर करतना आपले पोरचे कुटुंबाच्या बरेपणाक पडटा तसल्यो येवजण्यो रचून आनी हे पोरी पोरचेक दिल्लें उतर उदारपणान पाडूंक आनी पोरजेचे जबाबदार फुडारी ते जावन देवा सारकी भावना तांकां मागुया। नाशिल्लो हो खुणायता थोड्याच वेळान हो उंटो सोरो बदलून जेजू आपुणूच जावन आमकां ख्रिस्त प्रसादा वरवीं आमच्या काळजान येतलो। सायबीण माय देवाच्या मोगाची आज्ञा सांबाळून आपल्या कुटुंबान मोगाच्या करण्या वरवीं जेजूची खास शीत जाली। तेच परी आमी ही मोगाची आज्ञा आमच्या कुटुंबान फलादीक करचे आवडे ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक उबारता। आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सरकार आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो परमासो करून गेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टावडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कुसळीत मुखार पर्यंत पावंक आम्हां समस्तची दया कर म्हूण आमी मागता।
संवसाराची पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुभागी ताचे कडचे तुझे संपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन भोग आनी त्या सोता प्रमाणे माय मोगाच्या कोंड्यांनी आमचे जिवीत फलादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी हे आमी मागता भाग्यवंत ग्रेगोरीचे परबे सुमयान तुज्या पुता जेजूचे नामी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Evo, Ovid, Aquari, Ovid, Litven, Luca, Surveta, Jesuci, Avoy, Zao, Mitzun Katle, Luca, Deopur, Polis Zalo, Degorwe, Aniubra, Taka, Nomoine, Ijakusbia, ह्या नवेना वरवीं हांव तुजे मजती आसतलो म्हजो खोर विस्वास दाखोवंक सोदता तर तेच कुशालकाय जी कुशालकाय तुका देवाचो तुज्या कुसव्यात आसतना भोगली मोचे मागणे आयकून घे.
देवाचे माये हे मोचे नोमान तुका गाब्रिएल गोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे नोमान कुरपे बोललोले हे मोचे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटान धाकटी मोदया सावळ हावत्रेटा संतस्तल्याचे उजवडणारे देवाचो बरीच जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्या संतोषाक हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे ह्या पासो हांव सोगल्यो वचो तुझ्या विरोधा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोन्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुजी काळी जेजूच्या मोगान नाचताले म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळूं आमेन.
अंकवार मारे आज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान धाडोशी केलाय देखून आमी संतोष करीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां वगळ मारता तेच अंकवार मायेची देख तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करून आमकां करपाक दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवान